आंब्या पणसाच्यो गोड यादी। गरमेच्या दिसांनी आमचे जिवीत आंबो आनी पणसा बगर अर्दकुटेन दिसता। ही दोनूय फळां गोंयचे दर एका घरान आपलो विशेष मोल सांबाळटाच आनी तेच बरोबर दर एकल्याच्यो आंब्या फणसा कडेन आपल्यो यादी जुळिल्ल्यो आसात। आंबो जाका फळांचो राजा म्हणून वळखतात, गोंयकारां खातीर हें एक फकत फळ न्हय, तर ताच्या भुरगेपणाच्यो मोगाळ यादी। गांवगिऱ्या वाठारांनी चडशा भुरग्यांनी ह्याच आंब्याक लागून मार तापसाणी खाल्ल्याच आसतल्यो, कारण आमी शाळा सुटली काय घरा येवचे पयलीं सगळ्या गांवांतले आंबे भोंवन येताले आनी दनपारां एकाक सुटलेली शाळा हे आंबे आमकां घरा पावता मेरेन 2:30-3 करतालेच। घरा आई वाट पळयताली आनी 3 जाता मेरेन तिचे पाशेंस पिड्ड्यार जाताले। दिश्टी पडना फुडेंच आईची फुलां घेवची पडटालीं, पूण आंबे पळोवन सगळ्यांच्याच मनाक मातशें बरें दिसतालें। आनी दिसचें ना कित्याक, आंबो घरच्या भुरग्यांक धरून जाणट्यां मेरेन आपली गोडसाण पावयतालो। पणस म्हणून आंब्या परस कितें फाटीं ना। हे गरमेचे दीस म्हळ्यार तांची सर्त कशी, दोगी आपलें मोल सिद्ध करपाक फाटीं रावनात। पणसाचो तो आगळो वेगळो आकार लोकांक आपल्या फुड्यान ओडून व्हरता। तो दिसता तसो भितरल्यान ना हा, ताचें रूप मातशें रागीट दिसता, कारण ताका कांटे आसतात न्हय, पूण भितरल्यान तो खूब मोगाळ आनी गोड। हीं दोनूय फळां गोंयचें दायज कशें। आदी दनपारचें जेवण म्हळ्यार आंबो पणसाचें घरे। अशे तरेन हीं फळां आपली मोल वाडयत आसात।